बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. धाड तुज्या आत्म्यांक आनी सगळे नवे जावन येतले आनी संवसाराचें रुपूच नवे करतलोय. प्रार्थुया. देवा आमचे बापा, तुवें तुज्या पवित्र आत्मे वरवीं भावार्थाची काळजां आनी मनां उजवाडायली आनी तांकां तुज्या जिविताच्या गुटाची ओळख दिली. ते आत्म्याच्या उजवाडान कितें सारकें तें समजून घेवन ताची रूच धरूंक आनी त्याच मोगाच्या आत्म्यान ही बुजवण सदांच भोगोवंक आमकां फाब कोर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. खालतिकायेन आमी पातकी म्हूण देवाचे बक्षरे मागुया. म्हज्या देवा, हांव तुका सत मानता. हांव तुजेर पाती येता. सगळ्यो वस्तू परस हांव तुजो मोग कोत्ता. सगळे म्हज्या आत्म्यान, सगळे म्हज्या काळजान, सगळे म्हज्या बोळान तूं सोर बरो देव देखून आनी हांव तुजो मोग करूंक फावो देखून हांव तुजो मोग कोत्ता आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराधाची काळजांतान दूख धरता. म्हजी पातकाची काकूट कोर. आमेन. मागुया आमच्या पाप साहेबाच्या येवजणे पासत. म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर जाय आसा, वस्तुऱ्या बदें तुजो दैव आनी सुदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारये, देवाची माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. तुजे आश्रयकाल आमी रेखताव. भाग्यवंती बाई देवाचे, बेपरवा करी नाकाय आमच्या मागण्यांची, आमच्या गरजांनी, पूण निवार आमकां सर्वय विघ्नांतली अनोदवंती आनी भाग्यवंती आंकवारी. शाश्वत आदाराचे माये, तुजें नांवूच घेतल्यार आमचें काळीज विस्वासान बोत्ता. मोगाळे माये, म्हाका मजत कोर. हांवें सगल्या म्हज्या काळजान म्हज्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कोर. हांवें केन्नाच मागण्यांची बेपरवा करिना जावंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कोर. निर्मळपणाच्या पवित्र शेगुणार आड टाळण्यांनी. मोगाळे माये, म्हाका मजत कोर. हांव पातकान पडल्यार त्या निर्भागांतलो बेगी उठूंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कोर. पातकेची संवय सोडून दिवंक हांवें सगळे बोळान वावरूंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कोर. संवसाराच्या बुलोवण्यांक, खोट्या इश्टांक, पोजड्या पुस्तकांक आनी चोलचित्रांक हांवें धीर घेवन पाठ करूंक आनी तांचे कडसून पयस रावूंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कोर. सबार पावटी आनी भक्तीपणान कुमसराचो आनी कुमुनियाचो साक्रमेंत घेवन क्रिस्ती जिविताचे आनी म्हजे बेसाचे कायदे पाडूंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कोर. कोश्टां उपराद्या मदें सोंसणिकायेन देवाचे कुशेर राजी जावंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कोर. पिडेंत आनी दुखेंत भलायके दुर्बळकायेंत आनी आकांतांत. मोगाळे माये, म्हाका मजत कोर. मन बदलून देवाशी परतूंक हांवें दिसान दीस पाटी रावना जावंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कोर. सदांच हांवें तुजो मोग आनी सेवा करूंक आनी तुजो आलाशिरो मागूंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कोर. हेरांक तुज्या मोगा सेवेचे आनी तुजो आदार मागचे बाटेर पावूंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कोर. आनी मोर लागीं पावतोच हांव सासणांत भितर सरतां ते घडयेर. मोगाळे माये, म्हाका मजत कोर. म्हजी निमाणी घडी पर्यान हांवें निमाणो संस्कार सोडी पर्यान तूं म्हजी जतन कोर. मोगाळे माये, म्हाका मजत कोर. आमचे पासून माग. शाश्वत आदाराची माये,
क्रिस्तान बासयलां तें आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थुया. सोर पदवीधरा आनी काकुत्सरा देवा, जाणी मनशे कुडाक आदार दिवचे पासत निर्विला आंखवार मारी जावंक आवय तुज्या एकल्याच पुताची दी आमी तुका प्रार्थना. तिचे मागण्या वरवीं आमी पातकाचो असो वाटावंक आनी करूंक तुजी सेवा निर्मळ काळजान तेच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. थोडो वेळ वेगवेगळी आर्गां आनी आंगवण्यो आमचे बाय थायन जेजूचे मुखार आमी घालता मायेच्या आसऱ्या खाल. आर्गां दितात वेगवेगळी कुडीची भलायकी, ही कोवीड पिडा पयस जाली म्हूण, दुसऱ्याक बरो वावर बरी काम सांपडलें म्हूण, भुरग्याच्या देण्या पासत आनी भलायके पासत विस्वासान ही सगळीं आर्गां जेजूचे मुखार आमी दवरता. तेच भशेन वेगवेगळी मागणी वेगवेगळ्यो आंगवण्यो देवा मुखार आमी घालता मायेच्या आदारान. आमचे कुडीचे पासत, वावरा पासत, आमच्या कुटुंबाच्या आनी भुरग्यां पासत ही सगळी मागणी कार्तिकायेन देवाच्या मुखार आमी दवरता. मागुया. शाश्वत आदाराची माये, पळय म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांया लागीं. हांव प्रार्थना तुका आनी तुजेर दवरता सगळो म्हजो विश्वास. एकाक तुजे माये चुरचुर कर म्हजे. हांव आयकतां सगळ्यांनी तुका पारचलेली आश्र्या आनी बरवाशा पातक्यांच्या. जा तर म्हजो आसरो आनी म्हजो बरवासो. पाव म्हाका मोगा पासत. जेजू क्रिस्ताचे उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो जी येता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका तुजो सासणाचो चाकर कसो. हांव आशिर्वाद आनी आर्गां देवाक दितां. दिलो देखून म्हाका ताच्या काकुळटीन हो विश्वास तुजे थंय खात्री. जशें हांव सत म्हणटा म्हज्या सासणाच्या सलवसांवांची. कोटा जायते पावटी आदीं निर्भागी जावंक पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणो तुजे मजतीन हांव जैत व्हरतलो. हांव जाणो तूं म्हाका मजत दितलें म्हूण जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन. पूण भियेतां पातकाच्या ताळण्यान तुजो आदार मागोवना जायत म्हूण आनी इबाडून म्हूण म्हजो ओतमो. हो तर वो वृत्ता उपकार जो मागता तुजे थंय आनी हांव परतून मागतां तुजे लागीं. तुका दिसता त्या प्रमाणें कोण भाशणांनी केन्ना म्हाका तो मेळोवंक ओदी करूंक एमकोंडाच्या चपक्यांच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका हे माये आदार म्हाका दी. शाश्वत आदाराचे माये निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान मुरये कृपेन बोरलेले सुरबेस्फोर थंय आसा उस्तिरामध्ये जसो दोयब आनी सदोयब तुजो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान मुरये कृपेन बोरलेले सुरबेस्फोर थंय आसा उस्तिरामध्ये जसो दोयब आनी सदोयब तुजो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान मुरये कृपेन बोरलेले सुरबेस्फोर थंय आसा उस्तिरामध्ये जसो दोयब आनी सदोयब तुजो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. भाग्यवंती मोरये आदार दे ओदुश्टाक सांपडलेल्यांक मजत कर ओस्कोत काळजाच्या ओतम्यांक माग पयरचे पासून जाशाराती देवाच्या मुनेराची विनोद कर सगळ्या देवाक पेटयलेल्या ओस्तिरां पासत. फाबो कर तुजो आदार सगल्यांक जे मागतात तुजो सासणाचो आलाशिरो.
तुका केले आमचो आसरो सायबिणी आदार दिना गोरजांत आनी दुखी कोंतिनी. प्रार्थुया सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मारयेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक. जिचे अजपाच्या उपकाराक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावं तिच्या मायपणाचो आलाशिरो बगूंक पावूंक सोदन काल पोळ तुजे सोडवणेचो तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय साश्टांच्या सासणांक. आमेन. आमेन. Kalmay magmochpasun Sorgani tu Jesus Pues mon corta mor corvorian Gine cor costorian Kalmay ustolata Or sola muy mecha Sambal mo soy tu barangya Gordia mo bantuja Kalmay magmos pasun Soknay tamboy langkaw Sorgin sats ng tuzmogani Onot pasolaka एक धाकटो नियाळ. जाली आतां 35 वर्सां जेन्ना बिस्व बॉस्को आनी धाकट्यो क्रिस्ती समुदायो सुरू केल्यो आमच्या आज दिवसेजींत ह्या प्रांतांत. हे पयली फावटी हे धाकटे समुदाय चालू केल्यो. केन्ना लोक विचारतलो हें आनी कित्याक आमी इगोजेंत मिसाक येता मागण्यांक येता घरा आमी तेर्स मागणी कोत्ता हें आनी कित्याक आमी हे धाकटो समुदाय आमचे मदें कितें आमचे मदें एक वेगळोचार आमी कोत्ता. आनी तेन्ना बिस्मान दाखयलें आमकां कोयपुरी आमचे फिगोजेंत एक फिगोजेंत 3000, 5000, 10,000 आनी अदीक क्रिस्ती लोक आसा. जायतो आमचो लोक मिसाक येता भावार्थान मीस आयकता पूण मीस जाल्या उपरांत जोण एकलो आपल्या घरांत बेगीन बेगीन परतून वेता. एकामेकाची ओळख एकामेकाचो मोग घडोवन येवंक आमकां वेळ ना. आमची घराची काम आसा दुसरो लोक येवंक आसा इगोर्जेंत आनी ते पासत बेगीन बेगीन जोण एकलो आपल्या घरांत वेता. आनी तेन्ना बिस्मान म्हणलें गरज आमी न्हूच ही मागण्याचे एकवट करूंक मागण्याच्या वेळार मिसाक येवन इगोजेंत येवन पूण गरज आमी एकामेकाची ओदीक ओळख घेवंक एकामेकाच्या आदाराक आमी पावूंक ही आमी विसरूंक पावल्या. आनी तेन्ना ताणें उगडास केलो आमचे पयले क्रिस्ती लोकांचो. जेन्ना आपोस्तलान हो बाबा जेजूचेर लोकांक एकठांय केलो तेन्ना इगोर्जी नाशिल्ल्यो पूण लोक आपल्या घरांत एकठांय जातलो दर आयतारे दीस मीस भेटोवंक देवाची उतर आयकूंक नियाळ करूंक मागीर एकामेका सोबे एकवट जावून जेवंक एकामेकाचो अदीक ओळख आमी घेवंक आनी गरजेवंतांक फावो तो आदार ताणें दिवंक. आनी जायतो हो पयली क्रिस्ती लोक जे वस्तू तांचे लागीं अदीक आशिल्ल्यो जाय ताची घरां ओ बाट ते विकून आपोस्तलांच्या हातांत दवरतलेत. जांकां गरज आसा तांणी ते दुडू तांचे बसत दिवंक. पूण जेन्ना क्रिस्ती लोक वाडत गेलो हो एकवट कुशीन जावंक पावलो. आनी ते पासत संवसारांत केन्ना थोड्या बेसमांनी असलो एकवट जोडून हाडूंक हे धाकटे समुदाय सुरू केल्यो. लोकांक जायतो लोक एकठांय जावच्याक
एकठांय एकामेकाचो ओळख घेवंक, एकठांय मागणें करूंक, देवाच्या उतराचे नियाळ करूंक, आनी वरवीं ह्यो क्रिस्ती लोक एकामेकाच्या मोगान रावूंक. आमी क्रिस्ती लोक न्हूच आमचेच पासत जियेता. हांव मागणें कोत्ता, मिसा घेता, बरें कोत्ता, स्वर्गार हांव येतलो, दुसऱ्याची म्हाका पडूंक ना, तें सारकें न्हय. देवाक जाय आमी सांगाता वावरूंक, एकठांय जावूंक आनी सांगाता देवाच्या मुखार आमी वचूंक. आनी ते पासत गरज हे धाकटे समुदायाच्यो आमी एकठांय जावच्याक, एकामेकाची ओळख घेवच्याक. सगल्यांची ओळख घेवंक जावची ना, कित्याक जायते लोक आसतना ही ओळख जावंक कठीण. पूण आमचे मदें जे एका बिल्डिंगांत रावतात वा लागीं रावतात, एकामेकाची ओळख घेवच्याक, तांची गरजांक आमी पावोवंक हो पडटा हो एकवट जी क्रिस्ती लोकां मदीं आसूंक जाय. आदी लोक म्हणटलो हो क्रिस्ती लोक कितलो एकामेकाचो मोग कोत्तात. ही वर्त एक खुणा जेजूच्या मोगाची. जो तो जेजूचो मोग आमी कोत्ता तो मोग आमी दाखोवंक जाय पेल्याच्या मोगान. ना तर एका वाटेन देवाक आमी मान दिता पूण पेल्याचो आमी उपमान कोत्ता. आनी त्या पासून मागुया ही धाकट्या समुदायांचो उपयोग आमी घेवंक. सगळें आमचे लागीं घडचें ना, पूण घडटा तें करूंक आमी फुडें सरुया. देव आमच्या धाकटे वावराक आपलो आशिर्वाद घालतलो. उगडास करुया पोतून आमच्या निमाण्या जोडटीच्या दिसा जेजू म्हणटा त्या वेळार हांव विचारचो ना कितलीं मिसां हांव मागणी तुमी केल्यांत, पूण हांव विचारतलो पेल्याचो मोग तुवें केला की ना. हांव भुकेल्लो तुमी म्हाका जेवण दिलें, हांव तानेलो तुमी म्हाका पिवंक दिलें, बिगडो आशिल्लो तुमी म्हाका न्हेसूंक दिलें, बोणकुडींत आशिल्लो तुमी म्हाका भेट दिली. खबर तुका देवाचो मोग दाखोवंक आमच्या कोन्यांनी पेल्याच्या मोगाचे वरवीं. आनी तांकां देवाचें सूख फाव जातलें. पण भेरांक देव म्हणचलो हांव भुकेल्लो तुमी म्हाका खावंक दिलें ना, हांव तानेलो म्हाका पिवंक दिलें ना, बिगडो तुमी म्हाका न्हेसूंक दिलें ना. जें आमी पेल्याक कोत्ता, गरजेवंतांक कोत्ता, तें आमी जेजू कोत्ता. आनी तो जेजू आशिर्वाद आमकां समेस्तांक एकठांय जें आमी कोत्ता बऱ्या पेल्या पासत एकठांय जावंक आमी देवाच्या मुखार खुशेन सदां काळ रावतले. हांव मागूय आमची बाये लागीं हो जेजूचो मोग आमच्या काळजांनी वाडोवंक आनी मोग आमी दाखोळ करूंक पेल्याच्या मोगाच्या सेवे वरवीं. आमेन. कालतिकायेन आमचे मायेचो आदार आमी मागता. भोव कोण बळे आंकवार मौरये उगडास तर की कोण तरी तुजो आसरो घेवंक धांवलोलो, तुजो आदार मागोवंक आनी तुजी मजत सोदूंक गेलोलो, तुज्या हातांतलो आल आशिरो घेनासतना उरला म्हूण केन्नाच आयकोंक येवंक ना. ह्या भरवश्यान रावन हांव तुज्या गोपांत धांवन येता. ही अवकारीची अवकारी माय म्हजे, तुजें सदचें नांव येता. हांव पातकी आनी दुखेस्त तुजे मुखार उबो रावतां. हे देवाच्या पुताचे माये, म्हज्या मागण्याची बेपरवा करनाका, पूण दया करून ते आयकून घे आनी फळादी कर. आमेन. आतां जेजूक आमच्या आल्ताराचेर दवरता. तो आमचो देव, ताका नमस्कार आमी करुया आनी सगल्या आमच्या गरजांनी ताचो आशिर्वाद आमी मागुया. खेरीत भाशेन ह्या वेळार ह्या पिडेचेर, कोरोना वायरस ह्या पिडेचेर संवसारांत आमकां बुजवण मेळच्याक, बरेपण मेळच्याक मागुया.
विश्वासान आम्ही मागूया का खुदसरा सिमे जेजू गोणीत नसलेल्या काकृतीन आणि शेवट नसलेल्या मोगान अजपाच्या अल्त्रावेल्या साक्रामेंतान दुरावलाय सदांच आसूंक आमचे मोदें संवसार संपोपर्यंत तुज्या दुळब दोयाळपणान आमचे मोती गिन्याना वयर तुजी सत्या चलय तुज्या बोला मोगान आमकां शेगुणाची वाट तांकूंक शिकय आनी तुज्या थर बळान सगळ्या कोनिस्तांतली आकांतांतली आनी पातकांतली आमकां निवार ह्या वरवीं आमी सदांच जिवंक तुजे थंय आनी तुज्या सांगाता ह्या संवसारांत आनी उपरांत तुज्या मैमेवंत देवस्थानांत स्वर्गार बगूंक तुका सासनाच्या सासनाक आमेन. पिडीवंतांक आशिर्वाद आमचो आदार आसा सुमयाच्या नवार ताणें सर्ग आनी संवसार रचला सुमया म्हजे मागणें आयकून घे आनी म्हज्या रुदान तुजी शी पावूंक सर्वेस्फूर्त थंय आसा आनी तुमच्या आत्म्या थंय प्रार्थुया प्रार्थांव तुका सुमया देवा ह्या तुज्या भुरग्यांक फावो कोर सदांच बगूंक कुडीची भलायकी आनी आत्म्याची शांती आनी ओनोंदवंत आदारान बागेवंत सदांच सांकवार मोरयेच्या ती निबारूंक हे काळाच्या कोंतींतली आनी बगूंक पावूंक सासनाचें दादोसपण क्रिस्त आमच्या सुम्या बोरवीं आमेन. आनी सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे मोदें आसूं तुमकां राखूंक तुमचे भिशीं तुमकां बाळगूंक तुमचे मुखार वाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमचें जतन करूंक तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाती जी येता राजवत कोत्ता सासनाच्या सासनांक आमेन. शाश्वत आदाराचे मायेचे मागणे वरवीं सोर पोतिता देवाचें बेसांव बापाचें पुताचें पवित्र आत्म्याचें तुमचेर देवूं आनी सदांकाल तोगूं आमेन. Moi powieci karnału, duporwiacia dolioni, sole saswoda daracie mali, sorportucia pajalavi, tudzie wejmin malom tuso, olom tucia surdu canto, credo santos conductuce, mai tu castel power. Media voitia sacramenta, sorbor namaskar koya, tia porniana place totle, novia ridia daya, oskot visvianka gatiucha, kavartan sot manuya. Soše papa, toše puta, ono dani stupiza. Naman vornot podri prata, fakon kazogindina. Bogaj panup sanje pelia, exarchiva canisa. Amen. प्रार्थुया देवा ह्या ओचपांच्या साक्रामेंतांत तुजे कुश्टांचो उगडास आमकां दवरलाय नेरमी आमी मागता नमस्कार करूंक तुजे कुडीच्या आनी रोगताच्या पवित्र मिस्तेर ज्या वरवीं आमी सदांकाल बगूंक तुजे सोडवणेचो फोड तुजो जियेताय आनी रात चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन. आमेन.
सदैव जावं देव, सदैव जावं ताचें पवित्र नांव, सदैव जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सदैव जावं जेजूचें नांव, सदैव जावं ताचें भोव पवित्र काळीज, सदैव जावं ताचें भोव अमोलीक रगत, सदैव जावं जेजू आल्तरा वयल्या भोव पवित्र साक्रामेंतान, सदैव जावं पवित्र आत्मो बुजवणदार, सदैव जावं देवाची व्हड माय भोव भाग्यवंत मारी, सदैव जावं तिचें पवित्र आनी निश्कळंक गर्भसंभव, सदैव जावं तिचें आनंदवंत कुड्यात्मे सयत सर्गार व्हरप, सदैव जावं मारयेचें नांव ती आवकार आनी माय, सदैव जावं भाग्यवंत जुजे तिचो भोव निर्मल पती, सदैव जावं देव ताच्या दुतां आनी भक्तां थाय. My bomogar masunduri, agar malta wadagi, kota vir vichitangwari, pau mai pau pratawami, mari pau tu pawangka, mari pau tu pawangka, pau soroi usga kontini, mari pau pratawami, mari pau duki kontini, pirestan volvolyani, falya bistan Jerusalem, golai din sontos porto, mari pau tu pawangka, mari pau tu pawangka, pau soroi usga kontini, mari pau pratawami, yagnikat pau matrituinan, oksai pagras murtian, amitan jipon kungaitliang, sangatin supisotan, mari pau tu pawangka, mari pau tu pawangka, pau soroi usga kontini, mari pau pratawami, mari pau anggar nastolia, amci kalca angela, tangkai tuja de malasya, berasambal partitunya, mari pau tu pawangka, mari pau tu pawangka, pau soroi usga kontini, mari pau pratawami. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.